भारत देशांत जन्माक येवपी थोर वैज्ञानीक, गणितज्ञ, खगोलशास्त्रज्ञ हांचे पैकी एक रत्न म्हळ्यार डॉक्टर जयंत विष्णू नारळीकर. ॲस्ट्रोफिजिसिस्ट म्हणून तांणी जगभर आपलो दबदबो निर्माण केलो. तांचे विशयी आमी आयज जाणून घेवया. डॉक्टर नारळीकरांचो जल्म 19 जुलय 1938 ह्या दिसा कोल्हापूर हांगासर जालो. तांचो बापूय श्री विष्णू वासुदेव नारळीकर हो एक व्हड गणितज्ञ आशिल्लो. वाराणसी हांगा आशिल्ल्या बनारस हिंदू विद्यापीठांत तांचो बापूय गणित शिकयतालो आनी त्या विद्यापीठाच्या गणित विभागाचे ते मुखेली आशिल्ले. डॉक्टर नारळीकरांक तांच्या बापाय कडल्यान गणिताचें मुळावें शिक्षण मेळ्ळें आनीक तांचो कल ह्या विशया कडेन वळ्ळो. तांची आई संस्कृत विशयान पंडीत आशिल्ली आनी तांच्या आईचें नांव सुमती विष्णू नारळीकर अशें आशिल्लें. आवय आनीक बापाय कडल्यान संस्कृत आनीक गणित ह्या विशयाचे बाळकडू डॉक्टर नारळीकरांक मेळ्ळें. डॉक्टर नारळीकरांचें शाळा शिक्षण हें वाराणसी हांगा जालें आनीक वाराणसीच्या बनारस हिंदू विद्यापीठांतल्यान तांणी 1957 सालांत BSc पूर्ण केली. विद्यापीठानूय तांणी पयलो येवपाचो मान मेळयल्लो. हाचे उपरांत तांकां उंचेल्या शिक्षणा खातीर ब्रिटनाक वचचें पडलें आनी तांणी केम्ब्रिज विद्यापीठांतल्यान BA, MA आनीक PhD ह्यो पदव्यो मेळयल्यो. त्याच काळांत तांकां रँगलर ही पदवी, खगोलशास्त्राचे टायसन मेडल आनीक जायती बक्षिसां मेळ्ळीं. तांणी आपली PhD ही जगप्रसिद्ध शास्त्रज्ञ सर फ्रेड हॉयल हांच्या मार्गदर्शना खाला केली. सर फ्रेड हॉयल हे डॉक्टर नारळीकरांच्या हुशारीचेर बरेच प्रभावीत जाल्ले. 1966 सालांत हॉयल हांणी केम्ब्रिज हांगा इन्स्टिट्यूट ऑफ थियोरिटिकल एस्ट्रॉनॉमी नांवाची संस्था सुरू केली. ही संस्था स्थापन करपान नारळीकरांचो मोलाचो वांटो आशिल्लो. 1966 ते 1972 पर्यंत नारळीकर हे ह्या संस्थे खातीर काम करताले. सर हॉयल आनी डॉक्टर नारळीकर हांणी ह्याच दरम्यान एकठांय संशोधन केलें. दोगांनी मेळून एक सिद्धांत मांडलो आनी ताचें नांव मागीर हॉयल नारळीकर सिद्धांत म्हणून जगप्रसिद्ध जालें. सुरवातीच्या ह्या सिद्धांताक लागून डॉक्टर नारळीकरांचें नांव फामाद जालें. डॉक्टर नारळीकरांचें लग्न मंगला सदाशिव राजवाडे ह्या चलये कडेन जालें. तांकां 3 चलयो, गीता, गिरिजा आनीक लिलावती. आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर नांव मेळयल्या उपरांत तांणी भारतांत काम करपाचें थारायलें आनी भारतांतल्या खगोलशास्त्र संशोधना खातीर ते 1972 सालांत परते भारतांत आयले. टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च मुंबय ह्या संस्थेन खगोलशास्त्र विभागाचे प्रमुख म्हणून ते रुजू जाले. 1988 सालांत ते आयुका म्हळ्यार इंटर युनिव्हर्सिटी सेंटर फॉर एस्ट्रॉन अँड एस्ट्रोफिजी ह्या संस्थेचेर संचालक म्हणून रुजू जाले. डॉक्टर जयंत नारळीकर हे शास्त्रज्ञ म्हणून प्रसिद्ध आसातूच, पण त्याच बरोबर तांणी मराठी साहित्यानूय मोलाची भर घातल्या. मराठींतल्यान विज्ञान कथा बरोवप, खगोलशास्त्राचेर विविध लेख आनी कथा बरोवप तांणी केली. यक्षांची देणगी ह्या तांच्या पयल्याच पुस्तकाक महाराष्ट्र शासनाचो पुरस्कार फावो जालो. केवळ मराठीच न्ही तर भारतांतल्या सगळ्या भाशांतल्या गणित आनी विज्ञान विशयांची पाठ्यपुस्तकां तयार करपाकूय तांचें मोलाचें अशें काम आसा. तांची सादी आनी सरळ भाशा हें तांचें एक खासियत. डॉक्टर नारळीकरांच्या कामाची दखल राष्ट्रीय आनीक आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर जायत्या संस्थांनी घेतली. तांकां अनेक पुरस्कार प्राप्त जाले. 1965 सालांत तांकां पद्मभूषण आनीक 2004 सालांत तांकां पद्मविभूषण हे सन्मान प्राप्त जाले. हाचे भायर तांकां डॉक्टर भटनागर स्मृती पुरस्कार, MP बिर्ला सन्मान आनीक फ्रेंच एस्ट्रॉलॉजिकल सोसायटीचो पिक्स जुल्स जेन्सन सन्मान फावो जालो. लंडनच्या रॉयल एस्ट्रॉनॉमिकल सोसायटी, इंडियन नॅशनल अकादमी ऑफ सायन्सेस
ह्या संस्थांचे ते फेलो म्हणून काम करतात. युनेस्कोन तांकां तांच्या विज्ञानीक लिखाणा खातीर कलिंग सन्मान दिवन तांच्या कार्याची पावती दिल्या. आयजूय ते पुण्याच्या आयुका संस्थेन संशोधनाचें काम करीत आसात. डॉक्टर नारळीकरांच्या कांय पुस्तकांची नांवां हांव तुमकां सांगतां. वामन परत न आला, अंतराळातील भस्मासूर, कृष्ण मेघ, प्रेषित, व्हायरस, अभयारण्य, यक्षांची देणगी, टाइम मशीनची किमया, याला जीवन ऐसे नाव, आकाशाशी नाते जडले, विज्ञानाची गरुड झेप, गणितातील गमती जमती, विश्वाची रचना, विज्ञानाचे रचयिते, नभात हसरे तारे, आणीक तांचे आत्मचरित्रय ताणें बरयलां. ताचें नांव आसा 4 नगरातले माझे विश्व. आणीक दुसरें आत्मचरित्र पाहिलेले देश आणि भेटलेली माणसं. अशा बऱ्याच तरांची बरपावळ तांणी केल्या. डॉक्टर नार्वेकरांचे व्हड कर्तुत्व पळोवन डॉक्टर विजया वाड आणि विज्ञान यात्री डॉक्टर जयंत नारळीकर ह्या नांवाचें चरित्रूय तांचेर बरयलां. तांच्या व्यक्तिमत्वाचो आणि कर्तृत्वाचो वेध घेवचे खातीर तांच्या जिवनाचेर एक लघुपट तयार जाला. साहित्य अकादमी ह्या नावाजलेल्या संस्थेन तो घडोवन हाडला आणि अनिल झणकर हे ताचे दिग्दर्शक आसात. लिव्हिंग लेजंड इन इंडियन सायन्स डॉक्टर जयंत विष्णू नारळीकर अशा नावाचे पुस्तकूय तांचो परिचय करून दिता. डॉक्टर जयंत नारळीकर हे येदे व्हड जगविख्यात शास्त्रज्ञ आसूनय तांची राहणी आणि वर्तन सामकें सादें आसा. सादी राहणी आणि उच्च विचार हे तत्व तांणी स्वता आचरणान हाडलां. भुरग्यांचेर आनी विद्यार्थ्यांचेर तांची खास माया आसा. ते जेन्ना खंयच्याय समारंभाक मुखेल सोयरे म्हणून वतात तेन्ना विद्यार्थी तांकां गराडो घालतात आनी तांचो ऑटोग्राफ मागतात. तेन्ना डॉक्टर जयंत नारळीकर तांकां सांगतात की हांव तुमकां कागदाच्या चिठोऱ्याचेर म्हजी सही दिवचो ना. ते परस तुमी म्हाका खंयचोय एक विज्ञानीक प्रस्न एका पत्रांतल्यान विचारात, हांव ताका जाप म्हज्या सही सकट दितलो. अशें सांगतकूच खुबश्या विद्यार्थ्यांनी तांकां पोस्ट कार्डाचेर प्रस्न विचारले. तांकां डॉक्टर जयंत नारळीकरांनी जापो दिल्यो, ज्यो मागीर पत्रातील विज्ञान ह्या पुस्तक रुपान प्रसिद्ध जाल्यो. ते एक उत्तम सायन्स कम्युनिकेटर आसात. कठीण विशय साद्या आनी सोप्या पद्दतीन कसो मांडचो हें डॉक्टर जयंत नारळीकर हांचे कडल्यान मुजरत शिकचें. अशा ह्या महान खगोल शास्त्रज्ञाची देख भुरग्यांनो तुमी सदांच घेवची.